हॅलो, गुड मॉर्निंग सगळ्या. गुड मॉर्निंग आज. आणि आयजची सकाळ कॉफी घेणं भायर सरला आणि मातशें लेट जाला आज. तितले आपण ब्रेकफास्ट मागीर नाका म्हणलें आसूं दे मागीर ते घेवन करया म्हणून आतां सात जापायली. आणि आयज क्लायमेट ना फॉगी अशें आहा, मातशें चड अशें ना आनी थंडी मातशी आज बरी येयल्ली आहा. आनी पळय आज कशी आहा ती ड्युटी. पयलीं थंय या म्हणटा, सद्या गाडी स्टार्ट केल्ली आहा. तर तुम्ही भायलो क्लायमेट पळोवपाक शकतात. आयज क्लायमेट कशें बिल्डींग बी दिश्टी पडना, म्हळ्यार थोडीशी दिश्टी पडटात. फॉगी क्लायमेट आसा आनी पळयात आयज क्लायमेटाक कशें ते रोखडे फॉग बी कमी जाताले आनी थंडी बी कमी जातली. चला तर या आतां कामात. तर मागीर जालें आतां काम सगळें जालें. एक बॅग आहा तें वयर व्हरून दिवपाचें आनी भायर सरपाचो वचपाक घरा. ब्रेकफास्ट करपाचो आनी मागीर गाडी धुवपाची. नाजाल्यार गाडी धुवन मागीर ब्रेकफास्ट करपाचो. पळय हांगा कितें सामान हाडपा आसल्यार पळोवपाचें, कितें ऑर्डर आसा काय म्हणून पळयता आनी मागीर भायर सरता. तर तुमी पळोवपाक शकता ही पळय बिल्डींग पळय दिश्टी पडना. कॅमेरा फुडें हाडटकीर दिश्टी पडटा पळय कितलो फॉग आहा तो. सिटी आहा इतली पयस आहा, 1 किलोमिटर पयस आहा ही बिल्डींग. आतां दिश्टी पडना पळय. आतां मातशी दिश्टी पडपा लागली. इतलो फॉग पडला भायर. ही बिल्डींग दिश्टी पडटा झूम केल्यार. इतलो फॉग आहा भायर आनी थंडी आज मातशी बरी आहा. मोबायल मातसो शेकी जाता थंडेन. चल बरें तर मागीर काम जालें. हांव भायर सरला वचपाक घरा. आतां हांव घरा वचून ब्रेकफास्ट करपाचो. तर आतां घरा आनी कॅब मागीर मातशें गाडयेंत उरलें वचून ब्रेकफास्ट करया मागीर मेळया. आतां हे खबूस आनी खबूस गरम करून घेता आतां ब्रेकफास्टाक. आनी पळय हांगा आनी टमॅटो आनी कॅबेज आतां कटींग करून सगळें घेवन आतां ब्रेकफास्ट शकता. हांवें एक शॉर्मा केला पळय, वेज शॉर्मा. आनी हांगा थोडीशी भाजी घेतला, वेजिटेबल भाजी लावन घातलो. आनी हो शॉर्मा आतां खातो चाये बरोबर. च्या घेतली आसा पांयान. आनी अशें तरेन मागीर आज ब्रेकफास्ट तर पळोवपाक शकता तुमी. हो ब्रेकफास्ट मागेलो शॉर्मा. बरोच मोठो केला शॉर्मा, खावपाकूच मस्त मोठो आहा. हेजे खाल्यार पोट भरतलें पूण इतलो मोठो हांवें केला तेका लागून बरो लागता खावपाक आनी टेस्टी. आनी च्या मागयल्या आनी दवरल्या एक भाजी मागीर मेळ्या. चला पयलीं ब्रेकफास्ट करून घेता. हॅलो गायज, आतां हांव भायर सरला हॉलिडे. आयज पळोवपाक शकता हॉलिडे वचपाक भायर सरला. आनी थंय मातशें फुडें वचून बस धरपाची बसीचेर. आतां मातसो पावस बी पडपाक लागला आहा म्हणून हांव फोन आनी यूज करना. मागीर डायरेक्ट सिटी गेले उपरांत फोन विडियो काडटा. ओके बरें, हॉलिडे भायर सरता. आतां हांव बसीचेर बसला आनी भायर सरला वचपाक सिटी. वचपाक भायर सरला मेळ्या सिटीन. तर पळोवपाक शकता ही सिटी विलेज हो. आनी हांव आतां वयता हायपर मार्केटाक. मागीर वचपाचें ग्रँड हायपरा पावला. ग्रँड हायपरा कितें घेवपा च्या घेतल्या आतां. टायम डिसायड जायना.